Bun nibadino tumka sumestan. Carmeliti yasa kanchanavi mogaso pranam. Carmel प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्कसो 7वो हप्तो आयतार आणि आम्ही सोम्याचे स्वर्गारोहण असो दाबाजो आचरण करता. तर आता देवाचे उतर ऐकून नियाळ करूंक आम्ही मुखार सरया. समार्काप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वळी 15 तावन 20 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, संसाराच्या सर्व देशांनी वसा आणि सर्व रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सतमानिना ताचेर ख्यास्तीचे फरमान पडतले. सतमानतल्याक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नावी ते देवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आणि मारेकार कसलीय वीक बी पियेतीत जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरे करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गाक उबारून घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशीक ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आणि सोमी तांचे सांगाता वावरलो आणि तांच्या प्रसंगाच्या उतरा बराबर घडलेल्या कुणांनी ताणें तांची शिकवण तीर केली. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भाऊ आणि बहिणीनो, आज आम्ही जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त संभ्रमता आणि आमच्या साध्या चिंता प्रमाणे पॉप्युलर थिंकिंग म्हणता आम्ही जेजू जिवंत जाल्ल्या 40 दिसां उपरांत सर्गाक म्हणजे वयर सोडून गेलो. हें पिंतूर आमी जायते पटी पळयलां. आणि जेजू सर्गा सोडलो म्हणटना हें आमच्या मोतीक येवचें. पूण सवाल आज आमच्या मोतीन उपजाता, सर्ग तर वयर आसा गे, मोडा वयर आकाशार आसा गे. सर्ग एक जागो गे. पोरण्या सोल्ल्यांत सर्ग हो शब्द ह्या संवसाराचो ह्या युनिवर्साचो एक वांटो म्हणल्या बरी पळोवंक मेळटा. दाखल्याक उत्पत्ती ग्रंथाच्या पहिल्या अध्यायाच्या 2ऱ्या वाक्यान आमकां वाचूंक मेळटा, इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड हेवन अँड अर्थ. हेवन अँड अर्थ पूण कोंकणींत सारक्या रितीन तर्जुमो केला. आरंभाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली म्हणून तर्जुमो केला. थंय हेवन आशिल्लें हांगा आकाश म्हणून दिला. देखून जायते फावटी थोडें कन्फ्युजन, थोडो समस्या समजूनच्या येता. आकाशाक सर्ग म्हणून कन्फ्यूज करचे असलेले संदर्भ येतात. सतमंत मागण्यांत आमी अशें म्हणटा, सतमंता देवाक सर्व पदवेदार बापाक सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक. सर्गार असो रचणार म्हणटना तो एक जागो म्हणलें चिंता आमकां येता. पूण आमी एक उडास दवरचे, धार्मीक या आत्मीक संगती विवरूंक वापरली भास प्रत्येक जावन धार्मीक आनी आत्मीक संगती विवरूंक वापरली भास आसा तशी म्हणजे लिटरल शब्दान शब्द घेवचे सारखें जायना. दाखल्याक हांव काळजान तावन तुका देव बरें करूं म्हणटना आमच्या काळजाच्या गुंडाक कितें रगत पंप करता तो विश्व म्हणून आमी घेवचो गी? खंडीत न्हय. काळजान तावन म्हळ्यार आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वान हांव तुका
दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा अर्थ म्हणणं गे. आणि एक जेजूक सेवताना जेजू आमच्या काळजांत येता म्हणटाना जेजू आमच्या पोटाक जें कितें कुमगार आमी घेता तो पोटाक वचून डायरेक्ट काळजाक येता गे. आमच्या तोंडांतल्यान आमच्या काळजाक डायरेक्ट घांस ना, पोटाक वचचेच. पूण काळीज म्हळ्यार आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वाचे, आमच्या व्यक्तित्वाच्या गुणायेचे संकेत देखून काळीज म्हणलो शब्द वापरला. तशेंच जें कितें सर्ग म्हणटाना आमी तो एक जागो म्हणून समजून घेतले जाल्यार जायते सूख जाता. जर जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गाक सोडून गेलो तर जिवंत जाल्ल्या तावन 40 दिसां म्हणसर जेजू खंय आसलो, कित्याक तो हरी एका घडये शिसां सांगाता नातलो. तो त्या दाळ तांकां दिश्टीक पडटलो मात्र, पूण ताच्या उपरांत खंय गेलो तांकां दिश्टीक पडून जाल्या उपरांत खंय आसलो त्या 40 दिसांनी. आनी ह्या खातीर सर्ग खंयची पयस म्हणलें चिंताप खंडीत जावन आमकां सारकें न्हय. तितलें मात्र न्हय, आमी आमच्या मदें थोडे आर्ग्यू करूंक आसात. तर वांजेलांतच घालणें जेजू सर्गार सोडूंक गेलो, वयर गेलो, ताका वयर उखोल व्हेलो असले पुरो शब्द वापरल्यात. पळय वांजेलांत कशें बरयलां पळय. मातेवाच्या वांजेलांत आमकां कशें आयकूंक मेळटा, हांगा वयर वेच्या विशयान आमकां कांयच आमकां आयकूंक मेळना. बदलाक संसार सरापर्यंत तुमच्या संगत आसतलो म्हणून जेजून सांगिल्ले मातेव आमकां उल्लेख करता. सर्गाक सोडून गेल्लो म्हणून मातेव खंयच उल्लेख करिना, उडास दवरचे आमी. मार्काच्या वांजेलांत आमकां तें पळोवंक मेळटा. मार्क आनी लुकाच्या वांजेलांनी मात्र हें आमकां पळोवंक मेळचें, सर्गाक सोडून गेलो म्हणून. मार्काच्या वांजेलाच्या 16व्या अध्यायाच्या 19व्या वळीन आमकां आयकूंक मेळटा, सर्गाक उबारून घेतलो आनी ताका देवाचे उजवे कुशीक ताणें देवाच्या उजवे कुशीक बसका घेतली. लुकाच्या वांजेलांत ताका सर्गाक उबारून घेतलो म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. जुवांवाच्या वांजेलांत परत कांयच ना, सर्गा विशयान कांयच ना. जेजू उबारून घेतलो, जेजू सर्गाक सोडलो त्या विशयान कांयच ना. तो आपल्या शिसां सांगाता वावर करूंक लागलो आनी ताच्या शिसांची शिकोवण ताणें तीर केली म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. तर मातेवाच्या आनी जुवांवाच्या वांजेलांत जेजू सर्गाक सोडून गेलो म्हणल्या विशयान कांयच ना. मार्क आनी लुकाच्या वांजेलांत मात्र आमकां हें पळोवंक मेळचें. आनी देखून वांजेलांत बरयलां म्हणटाना वांजेलांत बरोवंकी ना म्हणलें आमी उडास दवरचें. देखून भावनो आनी भयणीनो, आमी सारक्या रितीन समजूंचें तर जाल्यार हेचें फेस्त कितें म्हणून पापा सांत जुआंव पाऊल II हाची शिकवण थोडी आयकाची. 1999 इसवेंत जुलयाच्या 21 तारखेर पापान दिल्ली एक शिकवण अशी आसा. तो म्हणटा, Heaven is neither an abstraction nor a physical place in the clouds, but a living personal relationship with the Holy Trinity. कोंगणें सांगचें तर सर्ग एक कल्पना न्हय, एक चिंताप न्हय, तो एक जागोय न्हय, कल्पनी न्हय, जागोय न्हय. बदलाक त्रयेक देवातय आमी दवरूंक शकसो जिवो वैयक्तीक संबंध. त्रयेक देवातय आमी दवरूंक शकसो जिवो आनी वैयक्तीक संबंध. आनी सर्गाक वेचें म्हळ्यार ह्या देवाच्या संपूर्णतेंत आमी भागीदार जावचे, पार्टिसिपेटिंग इन द फुलनेस ऑफ गॉड, संपूर्णतेन. देखून सर्ग जावन आसा संकेत देवाच्या हजरपणाचो या सांगतपणाचो शिखर. Heaven is the fullness of communion with God. कार्मेलीत सांतीन त्रित्वेची एलिझाबेथ अशी म्हणटा, I have found heaven. हांवें सर्ग सोदून काडला. Heaven is where God is. जंय देव आसा थंय सर्ग आसा. And God is in my heart. आनी तो देव म्हज्या काळजांत आसा आनी ह्या खातीर सर्ग म्हज्या भितर आसा. भावनो आनी भयणीनो, कार्मेलीत सांतीन नवीकरण हाडलेली आसली आविलाची सांतेरेस म्हणटा, I find my God in the pots and pans. कुंडल्यांनी आनी कायल्यांनी या मोडक्यांनी म्हज्या देवाक हांव देखता. म्हणजे तो देव खंय वयर आकाशार न्हय, म्हजो देव म्हज्या भोंवतणीच हांव करच्या कामांनी लिपोवन आसा. थंय हांगा हांव ताका पळयता. आनी ह्या खातीर
आणि एक कर्मेलीत भगिवंतू लॉरेस ताची एक फामाद शिकवण जावन आसा देवाच्या हजरपणाचे अभ्यास, प्रॅक्टिस ऑफ द प्रेझन्स ऑफ गॉड. देखून मागणे म्हळ्यार हर एका घडये देव म्हजे संगता आसा म्हणून समजून घेवचे आणि त्या संबंधान जियोवचे. लिव्हिंग इन रिलेशनशिप विथ द गॉड हू इज ऑलवेज प्रेझेंट. देव ऍबसेंट जायना, आमी त्या देवा थावन ऍबसेंट जाल्ले बरी जाता. ताचे थंय आमी जिये नांव म्हणले बरी आमी चिंता, पूण आमी ताचे थंय सदांच आसा. ताचे थावन आमकां पयस वचूंक जायना. आमी कितले समजता, कितले ह्या विशयान कॉन्शियस जाता तितले सारखें जाता. देखून आमी उडास दवरचे, सर्ग एक जागो न्हय, ताचो अणभवू मेल्या उपरांत मात्र न्हय, जिवंत आसतनाच देवाच्या हजरपणांत आमी आसयेत म्हणून जाणा जावचे. देखून ह्या देवाच्या हजरपणांत आमी सदांच हर एका घडये हजर जावंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या दोळे आमी दंपया आणि एक ल्हानशें मागणें आमी म्हणया. सुमयान जेजू, स्वर्गारोहणाचे फेस्त आज संभ्रमतना संसार सरापर्यंत हांव तुमचे संगता आसतलो म्हणली भासावणी आमकां विसरूंक दिनाका. हर एका घडये हांव तुजे संगी आनी तूं म्हजे संगी आसाय म्हणल्या समजूनेत जियोवंक म्हाका फावो कर. आमेन. आता आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. सुमेस्त परजानू ताळयो पेटा. बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक अख्खे पृथ्वीचो अदीक व्हरतो राजा तो. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. अख्ख्या पृथ्वीचो राजा तो. सगळे आमचे निपुणायेन ताची कीर्त गाया. जनांगाचेर सर्व अधिकार ताणें घेतला. आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. जनांगाचे फुडारी जमतात. अब्राहमाच्या देवाचो सहो लोक जावन आसा, कित्याक पृथ्वीचे हे सरदार सगळे आमच्या देवाचे अधीन आसात. सगळ्या वयर तोच राजवट चलयता. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक आईच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयता. जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ताचे सुभाशय. दुसऱ्यान आज सर्व आवयांचो दीस. सर्व आवयांक तुमच्या दिसाचे सुभाशय. तशेंच जागतीक नर्सांचो दीस. जे कोण नर्सां आसात तुमकांय ह्या दिसाचे सुभाशय आमी पाठयता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रेहा ब्रिट्टो शिरवा उडुपी तावन, रीटा जिवानी मुंबय तावन, मौरिस पिंटो मीरा रोड मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. नॉबेल आनी रेश्मा लोबो हॉस्पिट मुडबिद्रे तावन, ब्लांच आनी आंतोनियो दे सोजा बायना वास्को द गामा गोवा तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. जेराल्ड डिसोजा बद्यार बेळतंगडी तावन, जोसेफिन डिसोजा आमेंबळ तावन, ऑड्री सिक्वेरा बेंगलोर तावन देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.